आणि हांव आमच्या गांवचो महाजन. ओके. कितें प्रॉब्लम आसता कितें आसलें जाल्यार गांव आमकां सांगता. लास्ट आतां कितलींच वर्सां जालीं मंत्री येयले कोण आनी कोण येयले व्हडले व्हडले मनीस येयले पूण जे आमकां जाय पळय डॅवलपमेंट ते आमकां मेळोंक ना. आतां डॅवलपमेंट म्हटल्यार सकयल्या साठी सगळो दर्या कांयच डॅवलपमेंट जायना आनी वयल्या सगळें सगळें रान डॅवलपमेंट आनी तुमी पळयला आसतले आमच्या कशें तो रस्तो तेजेरूच दामोर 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 तो व्हडलोय जायना कांय ना. आनी मनशाक म्हणटा ती मेन म्हणटा ती एक मोसण जाय आसलेली ती कितलींच वर्सां जाली जायनाशिल्ली. ओके. बाण बाण म्हण कितलेच मंत्री येयले आजून मोसण जायनाशिल्ली ती आयज आमकां आरोलकर सरान बांदून दिले. तुमी पळयतले आसतले कशें कितें आमच्या भुरग्यांनी केल्ली आसली ही फक्त लोकांक घालून केल्या आमी. आनी आयज आरोलकर सरान आमकां फूल बांदपाक प्लॅटफॉर्म सगळें रावपाक जाय तशें आनी आमकां आनी कसलोच प्रॉब्लम ना पळय तशें आमकां फूल स्विम बांदून दिल्ली आसा. नमस्कार. आयज आमी हांगासर जे एकोशी भाट ह्या एरियेन आसा. हांगासरल्या लोकांचो एक डिमांड आसलेलो जेन्ना हांव घर डोर टू डोर कॅम्पेन करतालो हांगासर त्या गांवकारांनी म्हाका सांगले आमकां हांगासर एक वसंडेची जो क्रिमेटोरियमाची गरज आसा जी म्हणजे सारखी गरजेची वस्तू आजून पर्यंत जावंक नासलेली. तर हांवें मागीर पळयलें हांगासर आनी तेजें काम म्हटलें म्हाका दिसलें हांगासर जें करपाकूच जाय म्हणून जे खूब वर्सां 40-50 वर्सांच्यान हांगासर नात आसा तें हांवें मागीर काम सुरवात केलें आनी तुमी आयज पळयता हांगासर तें काम पूर्णत्वा कडेन वयता आनी हें जशें कंप्लीट जाता तशें म्हाजी जर इच्छा आसा हें काम जें जालां तेजेर हांगासर ह्या गांवांतलो कोणूच येवचो न्हू ही म्हाजी मना पासून इच्छा आसा आनी ह्या गांवांतले सगळ्यांत बरें हेल्दी रावचे आनी कोणूच मरचो न्हू ही म्हाजी इच्छा आसा. पूण हें काम जें जाय आसलेलें केन्ना जी गरज आसता ही मनशाक मेलेकूत ती ताका जी एक हांगासर जी लासोवपाची गरज आसता तें काम केलां आनी म्हाका एक पुण्याची गोश्ट दिसता ही जी म्हाज्या हातून घडलेली आसा आयज.